मिलिंद प्रभू आता एक म्हयनो तेंचे आता एज्युटेशन चालू आहा आनी तशेंच आमी पयलें जे चिमला 44 डेज जावं मिराबाग 49 डेज तर तेंचे 30 दीस जाता थिंगा आहा 30 दिसूच म्हणटा हांव कित्याक लागून म्हाका दिसता तो आंकडो आहा पळय तो 49 पार जावपाक जाय तेन्नाच म्हाका दिसता कितें तरी सरकाराक एक हें येतलें उक्ते जातले दोडे अशें दिसता तुका अशें करप कितल्या पासून सारकें आहा पळय लागच्यान सगळ्यात पयलें हांवें आंदोलन पळयल्लें तें IITचें आंदोलन मेळवलेचें आंदोलन आनी 70तल्यानूच जेन्ना ह्याच विश्वजितान प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न केलो 70चेच लोक उठले आनी हे 70चेच लोक आतां कितले दीस आनी खंय पर्यंत 70चे लोक पावूं शकता हें विश्वजितान IIT मेळवली आंदोलनान पळयलां आनी आमी सुद्दां खंय हांव सुद्दां त्या वेळार IIT मेळवलीच्या आनी 70च्या लोकांचो आनी फक्त मेळवलीचे नासले ते अख्ख्या 70चो लोक थंय आसलो आनी तो तेंचो आंदोलन पळोवन म्हाकाय खंय तरी दिसलें की जर चुकीचें जाता जाल्यार हांगा आवाज उठोवपाक जाय आतां कितले दीस करचे पडटले खबर ना पूण हे सुद्दां 70चे लोक एकदां उठले जाल्यार उगी रावचे ना हक्का खातीर आपले उठले जाल्यार उगी रावचे ना पावस लागीं येता जसो जसो पावस लागीं येता जेन्ना पावस म्हणा जाल्यार हांगासर तुमी पळयता ही परिस्थिती म्हाका दिसना पावसान कितली बरी आसतली म्हण हांगासर आतां सद्याक तरी बरें आहा पण मागीर पावसान आतां ते लोक म्हणटा आमी संत्रे भान घेवन तयार आहा म्हणटा बायलो सगळे आहा पळय तर दिसना तेच्या पयलीं सरकारान हांगासर येवन मध्यस्थी करपाक जाय आनी तेंचो जो प्रश्न आहा तो सुटावो करूंक जाय करपाकूच जाय पावसान आतां नारी शक्ती जशें विश्वासराव खाजेन सांगलें नारी शक्ती आमी म्हणटा जाल्यार ह्याच बायलांक आमी हांगा उदकान दवरतले काय कित्याक हांगा म्हाका दिसता की हांगा उदक येतकूच सगळें वयर उदक भरतलें हांगा ड्रेनेज म्हाका दिसना की ही ड्रेनेज हांगा उरतली कशी म्हणजे वयर पत्रे घालूं शकता पूण सकयल कितें उदकान बसपाचें तर ही परिस्थिती लोकांचेर कित्याक येता दिसता कित्याक लागून येता आनी खास करून हालींच्या दिसांनी म्हणजे हो सरकार आतां सेकंड टर्म सरकाराचें सो ह्याच दिसांनी हो लोक रस्त्यार चड कित्याक पूण हे आंदोलनां जी जाता ती सगळ्यांत चड आंदोलनां जाता जाग्याच्या प्रकरणान आतां TCP काडून अशा मनशा कडेन दिला जेणे जन्माक कोणाचें आयकोच ना जे आपल्याक बरोबर दिसता तेंच केलां अशा मनशा कडेन जेन्ना काडून आमी पावर दिता तेन्ना आमी रिजल्ट तरी कितें एक्सपेक्ट करतले आतां तो CM जावपाचो असो म्हणटा CM जावपाचो असो म्हणटा जाल्यार हेचे कडेन फाल्यां होम मिनिस्ट्री काडून दिता जाल्यार फाल्यां 2 दीस आंदोलनाक बसले की हांगा लाठी चार्ज जातलो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग हांव भायर रावून सुद्दां आयिल्लो मनीस भायर हांव युरोपाक भोंवलां सगळ्याक भोंवल्लो मनीस आनी हांव पळयता की टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग हेचो अर्थ की ड्रेनेज सिस्टमॅटीक कशी आसतली ती प्लॉट सिस्टमॅटीक कशें घालून त्या जाग्यार ती घरां जातली रस्ते कशे सिस्टमॅटीक पावतले हेका टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणटा फक्त 39A अंडर ते कन्वर्जन करून आपल्याक जाय ती कन्वर्जन पॉझिटिव्ह आसूं किंवा नेगेटिव्ह आसूं ते करपाक 39A ना आनी ही जर अशी एक येदी व्हडली रिस्पॉन्सिबल मिनिस्ट्री काडून अशा मनशा कडेन दिता की तेणें कोणाचें आयकोच ना आनी कोणाचें कॅरूच करूं ना जाल्यार रिजल्टूय तोच जातलो तुमी म्हणटा कितें TCP आहा पळय ते फ्युचर प्लॅनिंग सारकें जावंक जाय म्हणजे फ्युचरान कांय एक तांकां कोणाक त्रास जावंक जायना म्हणून TCP आसता डिपार्टमेंट पूण हांगासर आमी पळयता पळय तेन्ना तो वयर वाठार आहा पळय समज तर वयले आतां पावस पडलो आनी तेणी तें हें केलेलें आहा सगळें कापून उडयलेलें आहा आनी ती समज माती सकयल येयली ह्या लोकांक त्रास जावचे ना तो TCPचो रोल आनी खंय एकाच TCP मिनिस्ट्री हेच्याच खातीर आसता न्ही TCP डिपार्टमेंट जे आसता ते हेच्याच खातीर आसता आमी भायर आमचे लोक वचनाका हें करनाका म्हणटा पूण भायर जर आमी सद्य परिस्थिती पळयली न्ही जाल्यार गोंय जर आमी कंपेर करता एक भायले युरोपाची सिटी खंयची घेवन कंपेर करता जाल्यार आमी 50 वर्सां फाटीं आसा आनी फाटीं कित्याक आसा हेच्याच खातीर प्रोजेक्ट येता प्लॅनिंग ना आतां प्लॅनिंग कोणा कडेन आसची ज्या मनशाक ह्या लोकांची काळजी आसा आनी जो मनीस सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग करून हे प्रोजेक्ट हांगा हाडूं शकता अशें म्हणना की प्रोजेक्ट हाडूं नाका पूण लोकां कडेन कन्सल्ट करून ते प्रोजेक्ट तुवें पयलीं प्लॅन करपाक जाय उदक खंयच्यान येता तेचो वेस्ट मॅनेजमेंट कसो जातलो बरें सोशल इम्पॅक्ट लोकांचेर कितें जाता अचानक तूं कशें आसा आमी गांवचे लोक हांगा हाडून तूं जेन्ना एक 500 आनी 5000 किंवा 8000 लोक भायले हाडून हांगा वसयता कल्चरल कनेक्ट जातलो काय कल्चरल कनेक्ट कंप्लीट मिसींग आसतलो ही स्टडी करून जेन्ना एक मनीस डिसिजन घेता त्या मनशाक रिस्पॉन्सिबल TCP मिनिस्टर म्हणू शकता पण हांव तुमच्या चॅनलाच्या मार्फत हांव हो आरोप करता की जी TCP मिनिस्ट्री म्हणून दिल्या
ती सारकी तो हाताळिना. प्लॅनिंग जशी करपाक जाय तशी ते करना. एक तर आपल्याक जाय ते पॉझिटिव्ह कन्वर्ट करप, नाल्यार विंडिक्टिव्ह रित्या ती कोणाची काडून NDZ-आन घालप. म्हणजे तुम्ही म्हणटा हयसर हें जावपाक जाय, स्क्रॅप जावपाक जाय. ते 39A हो स्क्रॅप जावपाकूच जाय. आणि आमचो जो रिजनल प्लॅन आसा तो आमी आसा तसो फुडें व्हरपाक. सद्याक तरी रिजनल प्लॅन नाच, एनफोर्सूच ना. सद्याक काय हें जाला म्हणजे तो चालीक लायना, पूण हे सेक्शनां हाडून हे नाशाडी करप. पण ती जेन्ना आयज गोंय राज्याचो CMानूय हांगा दखल घेवन जे लोकांक जाय ते ताणें करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी हांव हेच्या तरी काय सांगूं शकना. जर आमचे कडेन मिनिस्ट्री आसा जाल्यार आमी कशें करता ते तुमकां सांगून दिता. तर होपलस सिट्युएशन कशें आसा सद्याक तरी? एब्सोल्युटली होपलेस सिट्युएशन. आनी एक 70 म्हाका दिसता 70 आनी उसगांवान डिक्टेटरशीप येवपाक फक्त कागदपत्राचो फरक आसा. कागदपत्रां जर जाता की ही डिक्टेटरशीप म्हणून डिक्लेअर करता जाल्यार ती डिक्टेटरशीप जाली अशी म्हणपाची. नाजाल्यार पळोवपाक गेल्यार जाल्यार तशें सिच्युएशन तशेंच आसा. सिट्युएशन तुमी तशें आहा म्हणटा? आसा, ऑफकोर्स तशें आसा.